आयज आमी परत एक फावटी सगळे तालुक्याची कमिटी आज सगळे लोकांक आमी आपोवप जाल्ला आपयल्ला तर फक्त तालुक्याची कमिटी आमी आनी सेंट्रल कमिटी अशें पासून आमी काही डिसिजन घेतले आसात. आता तुमचे प्रामुख्याने डिसिजन अशें घेतलें आसा की आमी फाल्यां साकूनच 40 आमचे मतदारसंघ आसात त्या 40 मतदारसंघातले त्या भागाचे जे लोक आसात आमचे धनगर बांधव आसात त्या धनगर बांधवांनी आपले पर्यंत सगळे आमचो मेमोरंडम आमी तयार केल्लो आसा की आज पर्यंत आमचेर कसो अन्याय जाल्लो आसा. आयज आमी धनगर समाज गेल्या कितली वर्सां आमी एसटी स्टेटस मागतात आमचे आज न्हू फाल्यां जातले हे आमी सगळी उलयली पूण आयज एक आमकां वायट अनुभव येयलो आनी पूण आमकां एक वायट न्यूज आयकपाक मेळ्ळो की आमचो प्रपोजल रिजेक्ट जालो म्हणून. म्हणजे खंय तरी एक आशा वाडलेली आमचे आतां आमकां एसटी स्टेटस मेळटलो म्हणून. 12 तालुक्याचे धनगर बांधव जे आसा आमी आज ठरयिल्ले आसा की आमी ह्या आठवड्या भितर सगळ्या आमच्या त्या भागाच्या आमदाराक वचून आमी मेळटले आनी आमच्या खातीर हो अन्याय कसो जाला तांकां सांगतले आनी तुमी आमकां पाठिंबो दिवचो आनी आमची मागणी पूर्ण करची अशी विनंती करतले. अशे पद्दतीचो ठराव आयज आमी हो हांगा हे केल्लो आसा आनी ताका लागून फाल्यां साकूनच म्हणल्यार जशे त्या भागाचे सगळे लोक आमचे त्या कन्सर्न MLA मिनिस्टरांची अपॉइंटमेंट घेवन आमी तांकां ते आमचे कमिटी मेंबर वयतले. तशेंच सेंट्रल कमिटीचे वतीन आमी सगळे जाण आमचे खासदार आसतले तांकां मेळप जातले केंद्रीय मंत्री असतात श्रीपाद भाऊ तांकांय मेळटले आनी आमचे मुख्यमंत्री तेजे कडेन तर आमी सगळे 12 तालुक्याचे कमिटी आनी सेंट्रल कमिटी हे आमी मुख्यमंत्र्याक वचून मेळटली आनी त्या प्रमाणे आमी सविस्तर आमचे हे सांगताले की आमचे खातीर हो जो तुमी लढो आहा तो तीव्र करा आनी खंयच्या पद्दतीन आमकां न्याय दिया अशे पद्दतीन सांगताले. The voice for Koy.